फेडरेशन हांच्या जोड पालवान आमी सातवो टेनीस बॉल क्रिकेट सर्त आयोजीत करता. ही सर्त 20 तारखेक जातली आनी ही सर्त कुर्टी स्पोर्टा कॉम्प्लेक्साचेर जातली. सो हातूंत वांटेकरी जावन आसा सरकारी कार्यालयांतले कर्मचारी. ही सर्त आयोजीत करपा फाटल्यान आमचो एकूच हेतू आसा, तो म्हळ्यार हे सरकारी कर्मचारी विविध खात्यांनी वावुरतात, पण ते एकमेकाक मेळना. एक ह्या टुर्नामेंटाचे, ह्या सर्तीच्या निमतान ते एकठांय येतात, एकामेकाक मेळटा आनी एकामेकाचे एक खेळमेळीच्या वातावरणांत ही सर्त जाता. हांगा कसलोच भेदभाव उरना. तेजे ऑफिसर जरी आसले, वयल्या लेवला वयले आसले, सगळ्या लेवलाचे सगळे बरोबरून खेळून ही सर्त जैतिवंत करता. त्या वर्धापन दिसा दिसा आमी गरजू आनी हुशार भुरग्यांक 5000 रुपयाची शिश्यवृत्ती दिता आनी ही गेली 7 वर्सां ही शिश्यवृत्ती चालू आसा. शिवाय वर्धापन दिसा दिसा पोस्टर पेंटींग, रांगोळी आनी हेर स्पर्धाय घेतल्यो वतात. ह्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक लोकांक पळोवपाक सोदतां की ही आगळी वेगळी अशी सर्त जावन आसा. ह्या सर्तीची मजा लुटपाक मुजरत तुमी मैदानाचेर या.